नमस्कार. शेंकड्याचे शेंकडेच जाले गोंयान आख्ख्या संवसाराक खूब दिलां, संगीतान जावं ते संस्कृतायेन जावं ते साहित्यान. आनी एका एका गांवांच्या एका एका महान मनशान खुबशे अशे गोंयांक दिलेले आहा, गोंया गोंयच्या भायल्या लोकांक पासून दिलेले आहा. तातूंतलो एक गांव गोंयचो गांव म्हणटा तो अंजुनचो गांव, जो एक हो एक सोबीत सुंदर गांव. आनी त्या गांवान चिंवार एका वाड्यांत एक असो महान बरोयणार, संगीतकार, तियात्रिस्त आनी अशीं जायतीं रुपान जायतीं चेपी घालपी मनीस आमच्या बाराबर आयज आसा. ताचें नांव बोनावितोर पिटर फेर्नांडीस, जो ताका आख्खो संवसार बरो वळखता बोनावितोर दी पियात्रू म्हणून. ताणें साबार पुस्तकां बरयल्यां, कादंबऱ्यो, मागीर कादंबऱ्यो सोडून ताणें मागीर गोंयच्या संगीतकारांचेर पुस्तकां बरयल्लीं आहा, मागीर कथा बरयलेल्यो आसा, मागीर तो संगितानूय खूब मिसळ जालेलो आसा, तियात्रांनीय खूब मिसळ जालेलो आसा. बोनावितोर दी पियात्रू हें सगळें खंय तरी सुरवात आसपाक जाय. कितें तरी तुवें आतां तुजें आयज काम पळयल्यार आमी एक बरें व्हडलें काम दिसता. तुवें गोंयकारांक एक मोठें दायज दवरलां, तें कसलें दायज एकठांय करतलो जाल्यार खंय तरी सुरवात आसपाक जाय. ती सुरवात तुजी कशी जाली आमकां सांगूंक सोदता शकता तूं? सुरवात म्हणजे हांवें केन्ना चिंतूंक ना की हांव एक बरोवपी जातलो वो एक संगीत जर ना पूण बरोवपी जातलो म्हण हांवें केन्ना चिंतूंक ना. सुरवात जाली म्हणटा पळय ती हांवें 1958 आसा. पयली ताणें एक कादंबरी बरयली तिचें नांव सैतानाचो गूठ. आनी उपरांत म्हाका एक उर्बाक ही जाली की आनी हांव बरयतलो म्हणून. तेन्ना मागीर हांवें बरोवंक लागलें. व्हडली सुरवात म्हणजे हांवें व्हडलें चिंतूकूच ना कितें हांव कितें करतलो आनी कितें हें करतलो. परा कर जाल्लें मजा जालां बरोवपाच्या वाटेन. आनी पळय तेज्या उपरांत तुवें बरोवपाक सुरवात केली आनी तुवें म्हटलां आतां की कितें जाता तें जातलें जाता म्हणून. पूण एक अशी कितें तरी तुका आनीक हें उर्बा दिवपी कितें तरी घडलें आसतलें की आपूण बरोवपी बरोवपाक बरोवपाची हें चालूच दवरतलो म्हणून. हय, उर्बा दिवपाची म्हूण येता तुज्यान. पूण जेन्ना हांव आमच्या एका पत्रान म्हणजे ताचें नांव कितें म्हणटा आमचें कोंकणी पत्र त्या तितून हांव भितर सरलो. हांवें मारिया न्हू ताचें नांव हें आमचें उदेंद्रेचें नाकेत. हां, उदेंद्रेचें नाकेत. तातूंत भितर सरलो तेन्ना त्या पाद्रीन म्हणजे एडिटरान पात्र मास्टरीन रेमेदियस ताचें नांव सालिगांवचो तो तेन्ना सोंपत बी आसलो. आनी ताणें म्हाका सांगलें बरोवपाक जायताना म्हाका हें जालें बरोवप ना हें. आनी बरोवंक सुरवात केली धाकटी धाकटी काणी पयली. पूण म्हाका जेन्ना म्हाका एक व्हडली काणी बरोवपाचें जालें ती हांवें बरयली. आनी ती पयली कादंबरी तुजी? पयली कादंबरी म्हजी. हय, कादंबरी म्हणजे आनी ती क्लारा. आतां क्लारा बरोवपाक एक कारण आहा कित्याक जावं तें हांव सांगना सांग सोदिना. पूण व्हडली कादंबरी म्हजी म्हणटगीर ती आनी ती बरयल्या उपरांत म्हाका जाय आसलें तें बेगीन पब्लीश केल्ली. ताका एक हेड कारण पब्लीश केली म्हणट जालें कितें ती केल्या उपरांत हांवें म्हजें नांव कोण वळखनासलो. पूण म्हाका एकल्या मनशान सांगलें कोण कोण येले म्हाका कोण दियेना जाली पब्लीश करपाक ती. तातलो एकलो पब्लिशर म्हाका मेळ्ळो बरोबर गांवान हुस्कोयचो तो हुस्कोयचो ते सायडीचो खंयचो ते शॉप आसल्यो हांगा बॉम्बे. म्हणटकच ताणें म्हाका एक बूद दिली की तूं एक नवो रायटर म्हण लागलो तुका कोण वळखना देखून तूं एक काम कर ती एक आतां धाकटी एक कादंबरी बरय आनी ती आमच्या इश्ट आमच्या उदेंतेचे आमच्या ना गोवा टायम्स आशिल्लो आमी कर घडकर या डॉक्टर सायमनाक तेन्ना एडिटर आसलो तेजो हांव सांगता तूं बरय
हांवें ती बरयली. बरयल्या बरोबर म्हाजो एक फ्रेंड आसलो मायकल देसुजा म्हणून, बारबर काम करताले आमी, ताका हांव ती वाचूंक दितलो. क्लार हांवें ताका वाचूंक दिल्ली आनी ही ताका हांवें वाचूंक दिली. वाचूंक दिल्या उपरांत ती वाडल्या उपरांत ताणें कितें जालें, तो म्हणलो ही कहानी तुजी क्लॅरा परत बरी आहा बरी, देखून तूं पब्लीश करूं नाका, बेश्टी फुकट कोणाक दिनाका, एक बूक काड. आतां बूक काडटलो म्हणल्यार बूक काडूंक म्हाका एक संदी मेवली. तेन्ना एक भितरलो एक लोन गो आनी भाऊ काडटलो लोन, आनी एक लोन पास जालो रीण भितरलें तें घेवन हांवें ती काडली. आनी त्या त्या काळार तूं पळय बरोवपाक तुवें सुरवात केली आनी तुवें कितें तरी बरयलें आनी कोणें तरी तें तुका गमोवन, तुका स्वताक गमोवंक ना की आपल्या भितर बरयणार आहा म्हणून, पूण आनी कोणाक तुजी ओग तितूंतल्यान मेवली आनी ताका दिसलें तूं एक बरयणार, तुजे हितून बरो बरयणार आसा म्हणून. पूण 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 त्या टायमार त्याच काळार दुसरे फांकी कादंबरीकारान बरयणार आसले, तुजे आनी तांचे मदें संपर्क कितें आसलो, तुमी तेंकां मेवलेलो, तेंचे वाचलो कितें? रिजनल फेर्नांडीस रिजनल सगळे तेजे नांव सांगता, कोणीय आसात तूं हय, कोणीय रिजनलाचे नांव सांगतात. हांव बरोवपी जालां रिजनलाक लागून, हांव बरोवपी जालां रिजनल फेर्नांडीसाक लागून. म्हजें जालें तें हें जालें आनी हांवें ती ताका वाचूंक दिवंक ना. पूण पूण म्हज्या मनान हें जालें एक दुसरो इश्टायल घेवन हांव बरी धरूंक म्हणून. आनी तो इश्टायल म्हणल्यार त्यान ती इश्टायल म्हणल्यार आमच्या जेम्स एल्डीस चेज हाचे हांव इंग्लीश बूक चड वाचता, ते वाचून ताचो परिणाम म्हजे पडलेले भशेन कसो जालो. तेन्ना क्लॅरा बरयली, क्लॅरा बरयल्या उपरांत हांवें ती आल्फ्रेड रोजाक वाचूंक दिली. आनी ती वाचूंक दिल्या उपरांत जेन्ना हांव ताका मेवोंक गेलो बांगवाडी तियात आसलो, म्हाका आपयलो फोन मारून यो म्हणून. ताणें पयलेंच तेजें उतर आसलें तें सुपर म्हणून सुपर. आनी ताणें ती ताजेर म्हाका ती जेम्स आली चेस म्हणून ना तुका टायटल दिलें. ताका हांव हांव फुडें हांव तेजे पयलें सांगूंक इसरलो की आयज बोनावेंतूर दीस बोनावेंतूर दी पियेत्रूक जेम्स हॅडली चेस ऑफ कोंकणी नॉवल तशें टायटल कोणीय कोणीय सांगतलो, कोणीय वाचपी आसा तो सांगतलो, तें तितूंतल्यान येयलें. आनी हय आनी तूं सांगता तें खरें की आमी बरयणार चडशे बरयणार पयले वाचपी, तसोच तूं वाचपी पयलो आनी मागीर मागीर बरयणार जाला हय. आनी तेज्या उपरांत तुज्यो तुज्यो कादंबऱ्यो येयल्यो, तुजी बरोवपां येयलीं आनी एका बरयणाराक अशें दिसता का आतां बरोवपाची उर्बा येता, उमेद येता, पूण कितें विशय आसचो, कित्याचेर बरोवची, हें तुजें कशें येयलें? म्हणजे ओके आपूण फुडलो फुडलें पुस्तक आपलें फुडली कादंबरी अमक्या हेजेर बरयतलो, अमकी काणी बरयतलो, तितून अमको विशय हायलायट जातलो. नको क्लॅरा लागून क्लॅरा बरयला बी तेन्ना बरयली. आनी ती हांवें तुका सांगला आल्फ्रेड रोजान म्हणजे सुपर हय. हांवें केलां त्या म्हणजे तोंडाले उतरा भायर सोदतले म्हणून, आनी तेन्ना आल्फ्रेड रोज म्हणलो म्हणून सगळ्यांचो एक हय हय सारको किंग सारको कातरांनी तेजेर हांवें बरयली. विशय कहो हांवें हें करूंक ना, पूण काळ्या विश्ताची चोरी पळय हांवें ती बरयली. काळ्या विश्ताची चोरी तेन्ना हांवें म्हज्या मनान जालें हांवें गोंयचें कितें म्हणून घेतलो म्हणून. तें आतां कितें म्हज्या मनान जालें आनी कितें म्हणून तें सांगूं नाका. गोंयचें म्हणजे तेन्ना गोंया आनी हिंदी मध्ये हिंदी आनी ब्लॉकेज चलताले इकॉनॉमी ब्लॉकेज. आनी आमचें सगळें इकॉनॉमी गोंयकारांची बॉम्बेचेर आटपलेली आसली. आनी ही इकॉनॉमी बंद जाले उपरांत तें गोंयकारांचें हें बंद जालें. जायत जाणांक कोण पळय भुरगे जाचे पूत भाव बोंबाय गेल्ले, ताका गोंय येवपाक जायना जालें, कित्याक पाटो बंद जाल्यो सगळें बंद जालें. म्हणटकच हें करून ताजेर हांवें तो एक हें गेल्लें. हांव तें हांव पावलो त्या मनशाची त्या भुरग्याची मांय पांय पुण्यान आसलें. थंयसर हांव पाव अकस्मात हो पावलो, पावपाक एक कारण आहा पावलो थंयसर हांव. ती पावल्या उपरांत हांवें पयलें की एका मनशा भुरग्याचो फोटो आहा आनी त्या फोटवाक फुलांचो हार आहा. पूण हें कितें जातलें जे मनशांक आमी फुलां घालिना तो कितें म्हण लागतलो हें कितें म्हणलें म्हणजे
आनी तें बरयलें. आनी मागीर म्हाका जाय तें म्हाका कळ्ळें की भुरगो मेला बॉम्बे आसलो, आवय बापायक खबर नासली तो जीव आहा पळय, तो जीव तो आसलो. आं तिंका दिसलो तो मेलो. हय तो जीव तो आसलो तो हांवूच म्हणल्या भशेन म्हजो स्फोट तो. कित्याक आतां म्हाजे आनी तुजी ओख सुमार एक म्हाका दिसता 12 वर्सांची, 2002 वर्सा 12-13 वर्सांची एंड्रूगडच्यान आमी मेवले. म्हाजें पयलेंच पुस्तक तुवें म्हाका खूब तेजेर सल्लो बा दिलो. आनी तेजे उपरांत तुजीं पुस्तकां वाचल्या उपरांत आनी हांव तुका तुजी आनी म्हाजी ओळख जाल्या उपरांत म्हाका दिसलें की खुबशें तुजें तूं आसा भितर म्हणून. पूण तें सगळें सोडून मुंबयन तूं रावतालो पळय तेन्ना आतां आनी काम करतालो तेन्ना काम करपूय आगोड आसलें, जोडूय करप आगोड आसली आनी बरोवपूय, हें तूं कशें हें करतालो मॅनेज काय कितें म्हणटा तुमी मोबायलार घाटर पावतात तसलें कितें मशीन शिकडलें. आनी तें चेडूं पयलेच दिसा हांव पुण्यान वचपाचे वाटेर घालो पुण्यान. आनी तेजी खबर व्हडलें ती पुण्यान, माय पाय ते चेडू आसा पुण्यान हाडलो तिका फोटूय म्हाका मेवला फुलां घालून म्हणटा पुण्यानूच. म्हणटच तें चेडूं कांय हें घालून काव इश्ट घालून ऑफिसान भितर वता तेणें पयलें. हांव एकलो घालो, हांव म्हजे गोंय पुण्यान वचपाचे तो हें करतालो. म्हणटच ताका हांवें पयलेंच सांगलें की राव म्हणलें मातशें की तुका थोड्याक सांग आमचो मॅनेजर येतलो तो मागीर तुका सगळें सांगतलो. तें म्हाका पयतो तें रावलें आनी म्हाका जालें तुका कित्याक दिसता तुजो मॅनेजर म्हाका कित्याक जाय तें अशें म्हाका पळोवंक आयिल्लें, म्हाका मेळोंक आयलें, म्हज्या आदरेस घेवन आयिल्लें तें. तें मेवल्या उपरांत आमी तें हांव म्हणून तर नको आसलें, तें म्हणून हांव नको आसलो. म्हणटच म्हाका दिसता म्हणलें तुमी सिटीच्या गेला म्हणून कित्याक आमच्या पेपरान पेपराचेर आमकां खंय चेडवाची गरज आसा म्हणून. पूण तें चिल्लें की हय हांव सिटीचेर गेलां आनी रावता जो मॅनेजर हे सर. मागीर दुसरें एक चेडवान म्हाका विचारलें पूण तुका कितें कळ्ळें की हांव एक गोंयकार चेडूं म्हणून इश्टाडी म्हणून म्हाजे कोंकणी कोंकणी उलयलो ताका. तेन्ना हांवें ताका सांगलें की हे इंदीक हे कातोल कात ते फकत गोंयकारूच आपलो कोणी मेलो म्हणटूच हांगा कांय घालता. देखून तुज्या हांगा सगळें कांय आसलेलें पळोवन हांवें बारीक केलें तूं गोंयकार चेडूं म्हणून. हांव मागीर हांवें ताका विचारलें म्हाका दिसता कोणपण तुजो बसचो मेला असो. पय म्हजो भाव म्हणलें तेणें आनी म्हजो फोन केली. हांव कितें जालो हांव भास चलो आनी म्हजो पुण्यान आयलो. पूण पुण्यान आयल्या उपरांत थंयसर म्हाका आमच्या स्टेशनार सॉरी पुण्याच्या वाटेर आसताना ऑफिसाची वाटे देंवताना तर म्हाका 2 तिकेटी मेळ्ळ्योच त्यो आनी त्यो पुण्यान तान बॉम्बे येवपाच्यो आसल्यो त्यान काडल्यो. आनी तितून म्हाका कळ्ळें अजून की तेची तिकेटी कोण्यान तरी वापरून पुण्यान तान बॉम्बे आयला म्हणून दिलेंच. आनी तुजे तुवें खूब फावटी उलयल्लो, तुजे हांवें प्रोग्राम पळयल्या, तुजो तुजे इंटरव्यू पळयल्या आनी तुवें जायते कडेन सांगला की बूक छापपाक तुवें जायते त्याग केला. तुजे तूं बूक छापपाक तुवें दुडवांचो सोड तूं तुवें स्वता पासून छापखान्यान तेजेर हांव छापखान्यान काम करपी म्हणटूच म्हाका एक्सपिरियन्स आसलें प्रिंटींग प्रेसाचें जावं आनी कसलें. पूण तें हांव म्हज्या तेणें सांगपाचें न्हू सायब काल हांव म्हजे फ्रेंड राजीन सॉरी जालें की उलयतालो. आरे बाबा तें सांगपाचें न्हूच हांवें तें म्हज्या हातीन कंपोज केलां म्हज्या हातान सगळें हें केलां आनी येयलां म्हणटालें आनी हांव तुका येता त्यात म्हणटा सांगपाचें न्हू येयलां कितेंय म्हणटा. ना हें कित्याक म्हणटा हांव की तुजें आतां आमकां इतल्यो सवलती आसा की बरयलें कांय ना छापपी आनी दूड दिवपी जायत्यो स्वस्था आसा आनी तुका रोखडेंच सोंपेपण जाल्लें. पूण तुवें ज्या काळार अशें बरोवप त्रास काडून भरला म्हणून म्हाका दिसता आयज तुज्या बरोवपाक वालोर आसा तुजे बरोवपाकूच म्हणून न्हू, पूण तेज्या फाटल्यान तुवें कितले त्याग आनी त्रास काडल्या ताका लागून हो हांवें मातसो उल्लेख केल्लो. हय कित्याक आनी हो जाणा जावपाक जाय म्हणजे लोकांक गमोवंक जाय फुडें फुडल्या पिळगेक गमपाक जाय. आयचे तरणाटे तरणाटे भुरगे पळय बरोवंक लागतले जे फाटल्यान तिंकाय गोंपाक जाय की अशें बरयणार आसलें म्हणून अशें त्रास काडून बरयल्यान ताका लागून आयज ते आयज आमी तेंकां महान बरयणार म्हणून लेखता म्हणून.
बरें मनोहर बाबा आनीक आतां आमी तुज्या बरोवपाचे हेजेर मातशें उलयल्या, पूण तूं एक संगीतकारूय, तुवें एक संगीतकारांचेरूय पुस्तक बरयलें आसा, तेजेर आमी मातशें फुडें भासाभास करया. पूण तूं स्वता एक संगीतकार अशें, आनी तुवें केन्नाय सांगलेलें आसा की तूं पयलो संगीतकारूच जावंक सोदतालो म्हणून, तेजेर संगीताचेर तुजेर मातशें उजवाड घालूया. संगीता वेळ कितें, हांव बोमा आयल्या उपरांत कोणें म्हाका सांगलें गोंय आसताना कितें टॅनर सॅक्सोफोन सिंग म्हणून टॅनर टॅनर पूण सारकें खबर सांगतलो जाल्यार हांव लोक आसलो की टॅनरा म्हणटा पळय ताका सुद्दां सेकेंड येता म्हणून बँडांनी वाजयताना. हांवें पयलें वाजयलें आनी तयलें म्हाका दिल्लें म्हाका मात्र नोतरो म्हणून मात्र नोतरो म्हणून ताणें दिल्लें आनी तें आयकलो म्हाका ताणें फस्ट टायम म्हाका हें करून. मागीर ताणें म्हाका सांगलें बाबा टॅनराक सदां सेकेंड येता देखून तूं शेगून घाल आमी फस्ट वाजयता. मागीर हांव शेगून घालून आसलो तें पासून म्हाका नको आसलो पूण सॅक्सोफोन आसलो तो कहो गेल्लो ते हांव तुका वेगळी सांगू ना. कहो गेल्लो तो खंयचे पयशे हाडले कितें हाडले आनी कसले चित्त्याग केले त्या पय हाका लागून हांव तुका सांगू ना. पूण हे विशीं हें जालें. पूण गोंया सोडून बोमाय येताना एक मत म्हज्या मनांत आसलें की हांव बोम्या गेलां तो कोण पूण जातलो म्हणून तेत्रीस जातलो एक मुजूक जातलो पूण भरूय ना जातलो म्हण केन्नाच चिंतूंक ना केन्नाच चिंतूंक ना बरूय जातलो पण बरूय जावपाचें कारण म्हणटा तें तुका तुमकां जाय जाय तुमी सांगलां म्हजें पुस्तक जीत म्हणटा तें उक्तें पुस्तक म्हणून आनी तें उक्तें पुस्तक जाय तें पडलें ना. म्हाका दिसता तूं मुळार मूळ तुजें एक कलाकार एक कलाकार आसा तूं मुळार सावन तितूंतले ती कला कशी भायर सरत ती सांगूंक जायना. ती मुजगांतल्यान भायर सरो येता तियात्रांतल्यान भायर सरो येता बरोवपान भायर सरो येता कित्यानूय तुजी ती कला ती भायर सरली आनी आयज ती परजळटा. जायत्या जाणां कडेन दिसता की हांवें ताकी शीस करून सॅक्सोफोन गेल्लो त्या वरां सॅक्सोफोन तेनर बी फ्लॅट सॅक्सोफोन आनी ताजो हॅनरी शेलो सॅक्सोफोन म्हजो. आतां घेवपाचें कारण म्हणल्यार तें तुका पयलें सांगलां पळय तें मोगलार उनवडें काटारपाक म्हणटा पळय तें एक म्हजें ड्रीम आसलें तें आनी तें ड्रीम हें पुराय जावपाक हांवें तें कंपनीचो लोन काडलो रीण काडलो आनी तें रीण काडल्या उपरांत फारीक करूं म्हाका जाय ते त्रास पडले. पूण एक म्हणटा पळय तें सॅक्सोफोन घेतल्या उपरांत ताचे पयलीं म्हाका म्हज्या एका सोयऱ्यान सी मेलोडी सॅक्सोफोन दिलो. सी मेलोडी म्हणजे तुवें आयकून आसतलें तें आनी कोण वालोलो आयकून तो म्हणटा तेजे फक्त सीचेर सी तेजे हें बसयलेलें आसा ते सीयाचेर बसयलेलें आसा तो दिलोलो म्हाका ताणें. तो दिल्या उपरांत हांवें दोन तीन वर्सां म्हज्या लागीं दवरलो म्हज्या लागीं दवरलो ताजेर सॅक्सोफोन काडलो वाजोवपाचें हें काडलें आनी मागीर हो घेतल्या उपरांत म्हाका व्हडलें आकोड जावना बी फ्लॅट बी फ्लॅट वाजोवप त्या बी फ्लॅट आनी सी म्हणजे सॅक्सोफोन की एकूच सगळें एकूच फकत बी चेंज जाता की चेंज जाता म्हाका तें व्हडलें आकोड लागूंक ना हांवें काडलो सॅक्सोफोन आनी काडल्या उपरांत म्हाजे हांव कोणा कोणा म्हणजे म्हाका धाकटे धाकटे शेवी मेळोंक लागले आनी फुडेंय मेळतले आसले. पूण जालें कितें म्हाका एक कोंकणी जें पिशें म्हणटा पळय तें लागलें तें बरोवपाचें त्या त्या उपरांत चिंतलें तें एक व्हडलें बेसांव म्हणून पूण आतां हांव चिंता हय तेंच म्हणटा आमचे खंयचे दिशेन सांगूंक जायना पूण तुवें कोंकणी आमचें उतर आहा बरयलें उतर तेणें तुका सारको इतलो तोपको मारलो तोपक्यान दवरलें ताका लागून आयज पोनामेतूर ते पियात्रू म्हणनाका नांव पयलें आमी साहित्याचे हितून तुका तुका सरकाराचे पुरस्कार मेळ्ळे कितलेच पुरस्कार मेळ्ळे बरोवपाक तें फुडें आमी उलोवया तितून डिटेल तेजी हय आनी पूण म्हाका दिसता तें संगीत तुज्या भितरलें तें तितलें सोंपेपणी सुटोंक ना ना सुटोंक ना ताका लागून तुजी तुजी ओळख जाली खूब संगीतकारा कडेन खूब संगीतकारान संगीतकाराची ओळख जावन तुवें तेंचे तेंचे तेंच्या वयर तुवें म्हायती काडली आनी तुवें एक सोबीत एक पुस्तक दिलां फुडले पिणगेक
ते पुस्तकाचे नाव संगीत दौलत गोंयकारांचे. हितून खुबशे संगीतकार तुवें दाखयलेले आसा, तेजेर बरयलेले आसा. ह्या संगीतकारांक सगळ्यांक तूं वळखतालो ऑर ना? ना, चड जाणांक वळखना, पूण कोणा कोणाक विचारून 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 घेतलो. पूण म्हाका एक जाय आसले एक संगीतकारांचे लायफ कितें पळय तें. कित्याक आमचे संगीतकार आमचे संगीतकार ते करतात ते फकत आपल्या हेका करतात, पूण ते पयशांक तेज्या लागच्यान भोव हे जाता पयशे एकट्यान. ते मात त्या लायन जेन्ना हांवें म्युजीक सगळी सोडल्या उपरांत म्हणलेले भाशेन आनी बरोवपाक लागले उपरांत तेन्ना मागीर तुवें गेलो. कित्याक संगीतकारांचेर तुवें बरयलां म्हणून खूप, आनी ही माहिती इतली म्हत्वाची की आनी खंय तरी आमकां तर कोणाकूय तर फुडलो कितें स्टडी करपाक जाय, अभ्यास करपाक जाय जाल्यार संगीतकार गोंयचे त्या काळायले म्हणजे सारकें संगीत तेन्ना सारकें लायव किकींग म्हणटा आसलें तसलें ते काडायले संगीतकार तुवें ह्या पुस्तकान दाखयलेले आसा. तेंच म्हाका दाखोवपाक जाय संगीतकारांनी केल्लो कित्याक केले ते संगीताक लागून. आनी ते हांवें दाखोवपाक म्हणजे हांवें घडटा ते भाशेन हांवें केलां. आदारूय घाला दुसऱ्यांचो जायत जाणां आदार घाला जे कोण तेंकां वळखता तांकां सांग तुमच्या लायफ म्हाका सोदून दियात म्हणून. आनी गेला तेणी म्हाका जातचे भाशेन एक एकाच्या घरान गेला. हांव दोन दोन वरां तीन तीन वरां बसलां विचारपाक जाय लागच्या. थोड्यांनी म्हणटा की कोण केला आसा रे चड ते मागीर पळोवचे ते हें म्हणलां. पूण आतां ते भाशेन हांवें केला कित्याक ना म्हाका ह्या संगीत ह्या पुस्तकाचो उगडास येयलो केन्ना नाचो या कुपासार फिल्म काडलें आनी तें फिल्म डॅडिकेट केलां आमच्या संगीतकारांक म्हणून येलें तेन्ना म्हाका पयलो उगडास येयलो तुज्या पुस्तकाचो. म्हणजे तुवें एक तेजेर आतां फिल्म आहा पूण तें एक अशें पुस्तक आहा त्या पुस्तकान संगीतकारांचेर खूब म्हायती मेळतली म्हणून. आनी हेज्या बराबर मागीर म्हाका दिसता तूं पयलो जेम्स हार्डली चेस कसो येयलो बरोवपाक आनी तुवें खूब पुस्तकां त्या हितून बरयलीं, पूण मागीर तूं मातशें तुवें दिशा बदल्ली संगीतकाराचेर बरयलें, मागीर तुवें धार्मीक विशयाचेर बरयलें नाजारेतकार. हाजेर तूं कसो पावलो नाजार चेजूच्या कोश्ट दगडगाचेर आटापलेली कल्पनीक कथा म्हज्यान सांगलें पावलो पळय तूं पावलो गेलें कितें म्हाका हें जालें की येतुचें कितें पूण दाखोवपाक जाय म्हणून म्हणजे म्हणजे कांयच सांगपाक जायना म्हाका कहो मेवलो कितें तुजें केलें पळय तें. पूण आयज हें पुस्तक हांव पळयता खूब कडेन पळयता हांव तें आसा विक्री करून लोक घेतात नाजारेतकार म्हणजे लोकांक जाय धर्मीक लोक घेता धर्मीक दुसरें पब्लीश करता आमचो तो हो मेट्यू ते प्रेसान प्रिंटींग प्रेसान हें केलां तें तो हांवें बरयलां येजूच्या कोश्ट्या धर्माचेर दोगांचेर आटापलेली कथा म्हणून तो म्हाका सांगतालो अरे तेज्या बरोबर तुज्या दोगांचेर व्हडली कथा बरयल्या बरं तुवें म्हणून तुजी कथा व्हडली आहा म्हणून येजूच्या अशें वय कोणी सांगतलो कित्याक तुवें तुजें जिवीत जाणा एक बरयणार कसो दोगांतल्यान वयर सरला पळय तो आनी आयज आयज अख्ख्या संवसाराक परजोळटा म्हणटा पळय तसो. आनी मागीर उपरांत खूब वर्सां म्हाका दिसता मागीर मदें एक परत गॅप पडोन अशें दिसता म्हाका हांव नको तेज्या मदें कितें येयलां जाल्यार मागीर तुजी जानिया सॅली म्हणून कादंबरी येयली न्हू. आनी तेजे पयली म्हाका दिसता तुवें तुज्या एका कादंबरीचेर तुवें बरयलेलें जिमीचेर हेजेर म्हाका दिसता तिच्या मरणा उपरांत की वाचूंक रावात म्हाजी फुडली कादंबरी जेन्या आशिल्ली म्हणून हेजेरूच म्हाका दिसता ते. सो तेन्ना तुवें ती बरोवपाक पळय हेजेरूच ते हय वाट पळोवन रावत वाचूंक जेन्या आशिल्ली ती जाली 1990 वर्सान आनी मागीर बरी एक 18 वर्सांनी तुजी 16 वर्सांनी म्हाका दिसता भायर सोडल्या तेज्या उपरांत तेचो मुदलो काळ कितें कशें कितें जालें? मुदल्या काळाक हांव जायते सुख दुख निभो गेला म्हणून दुयेंसूय काडलां बरोवपाचें दिल्लें ना म्हणजे अशें ना की बरयणारान एका बरो सगळें बरोवंकूच जाय म्हणून अशें काळ येता ना अशें दिसलें कित्याक कोण हो रिसर्च करपी मनशाक दिसतलें की हेज्या हेज्या मदें पूण
अशें हितून अशें सजून म्हूण येता की इतलो काळ सरला मोदें, पूण तो काळ असो बेश्टो सरून वसोंक ना, कित्याक तुजें मोग दवरलेलो की आपली फुडली कादंबरी अमक्याच नांवांची येतली म्हणून, आनी ती येयली, ती तुवें खरेपणान करून दाखयली हेजेर. तातूंत म्हाका आमच्या हाणें मदत केली जायती, दवाजनान तेजपी हें जाली तेजे ओमर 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 प्रकाश हय हाणें केली जायती. ना आनी हांव ना हो प्रश्न विचारपाक अशें की आम कोंकणी रोमी रोमी लिपींतल्या कोंकणीन मोदें असो काळ येयलो की तूंच म्हणून न्हू, पूण अशें सगळेच वाटेंनी रोमी कोंकणीचे भरपावळ भायर सोदताली तितली अकस्मात पोवन कशी पडली जाली, कित्याक ते आमचे ते रोमी एकदम तें करूं लागले सारकें. रोमी कोंकणी मान्यताय मेळली, सगळें मेळ्ळें, पूण रोमींग ते एकदमच पाहिले पाहिले पळयताले उरपे म्हणटा दुडांचो हें मेळ उरपा देवली, अश्यांची उर्बा देवली, बरोवप्यांची उर्बा देवली. तें म्हाका दिसता तुज्या फाटल्यान मातशें हय. आनी तूं म्हणटा ते प्रमाणे तुजे दुयेंसां दुसरे आडकोळी जायते आडकोळी हय. आनी मागीर म्हाका दिसता हेज्या उपरांत आतां मोदें कितें तुका याद येयल्यार तुवें सांगूं येता, तुका उगडास येयलें म्हाका सांगूं जाता. पूण हो बरोयणार आनी गोंयच्या संस्कृतायेचेर बरोवपी आनी गोंयच्या संस्कृतायेचेर सोद करपी जो तुज्या मदें तुज्या भितर पळय व्यक्ती आसा, ती म्हाका दिसता ती खूब काम करीत आसा, चालू तिचें काम चालूच आसा. आमकां दिसत की बोनावेंतरान इतलें वर्सां कांय बरोवंक ना, पूण अशें न्हू की बोनावेंतरान बरोवंक ना म्हणून न्हू, हांव अशें म्हणटा कित्याक मागीर आनी जानिया सॅली जातकूच म्हाका दिसता आनी तेज्या मोदें कितें हारल्यार नको हांव, पूण तुजी सांकोड म्हणून कादंबरी भायर सरली. हेजे मोदें कितें आनीक आसलें जानिया सॅलीच्या फाटल्यान याद जाता तुका? याद जायना म्हाका, ना दिसता हय, कित्याक ह्या काळा भितर म्हाजी आनी तुजी हे ओळख आहा चालू आसा. पूण आतां म्हजे हे आसलें चालू मॅगजीन बी हांव काडटालो आरसो आरसो हय तें चालू आसलें, तें काडटा तुमचे मेन काडटा लावन आनी तें जायत्या विचारांचेर सांजांव तें बरोवप आनी कितें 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 एक आरशा हेजेर मातशें कितें सांगूंक सोदता तूं तें तुजें? होय हांव असो चिंतालो एक फावट एक फावट हांवें आल्फ्रेडो जावपान सांगलेलें आहा की हांव चिंतालें ह्या फुडें म्हजें आनी कितें चिंतालें तो हांव पळोवंक उरलो. आनी म्हाका जाय म्हणून मॅगजीन एक जिवे मॅगजीन जालेलें लायव मॅगजीन मेळ्ळें गे न्हू, पूण म्हणजे जालें ना तें कळ्ळें कळ्ळें ना हांव चिंता पळय तें हें जालें ना लोकांचो आतां तर हांव मेळूंकूच ना वाचप्या कांय हें करूंकूच ना म्हाका. आनी मॅगजीन काडटलो जाल्यार तुका एडवर्टीजमेंट जाय पडटा? एडवर्टीज जाय पडटा न्हू भांडवल वयता बरें जायना. पूण कितले कितले हे काडलेले तुवें सगळे इशू काडल्यात न्हय तेव्हा निमाणो तुजो तो सांजेर आहा तो तेजी याद आहा म्हाका निमाणो काडला पळय तो. पूण तेजे मोदें तेजे मोदें तुवें पळय सोदवार सुरू केलो तुज्या सांकोळ कादंबरी तेजेर सांगूंक जाता कसो कितें पळय तो मनान जालें हांव काडटलो म्हणून आनी पण म्हाका आल्फ्रेडो जावन आमचे सय तोमजेन सांगले हे काम तूं कर कोण तूंच करतले म्हण कित्याक गोंयकारांनी करूंक जाय तें काम हे दाखोवं आमच्या काळदारांक तें गोंयकारांचें आयदन कितें शिक्षा मारलें काळदारांचें तें आनी हें तूं कर आनी करूं तूंच करतलो हो जबरदस्त की हें बरयलें हांवें ब्रायन मागीर त्या कामाक घालचो पडलो. एक आतां मुजगाचें आमी बरोवपाचेर बरयलें मुजगाचेर पयलें आमी तुजें तियात्र तुवें तियात्र बरयल्या तुजें तियात्र तुवें पाळकार दाखयल्याय आनी अशें खूब लोक उलयता की तुवें खूब तियात्र बरयलां म्हणून तेजेर ताजें कितें पयलीं तर म्हजे पयलो मोग आसलो म्हणटा तो मुजगा परस तियात्र आनी ते जायते तियात्र बरयल्यात पूण भुरग्यांक घेवन केल्यात पूण म्हजें सांगचें म्हणल्यार तेन्ना म्हजो पयलोच तियात्र बर्थडे
नांव जायन हें केलो बरयलो तो तेन्ना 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 सेन्सर आसले तेदरान तियात्र चलता बरो तो मिशन आयलो इन्सारूंक सेन्सर म्हणटा तें कितें बाबा हांव म्हणलें सेन्सराचे कितें हांव कोण पुर्तुगीज टायमार सेन्सर आसलो आनी मदलो घेवन एक तियात्र सेन्सर जाला आनी त्या तेन्ना एक कांतार आसलें तेवूय सेन्सर जालां आनी त्या सेन्सर बी कोण हें करतालो ताणें लिखून म्हाका सांगलां पय बाबा इतूच तियात्र कांतार आसा तें म्हणो नाका हें तो आं त्रासान पडटलें म्हणून तेन्ना पसून हें आसलें पूण सांगचें म्हणल्यार तो तियात्र बरयल्या उपरांत आनीक जायतें वचता न्ही हांवें तो कोणाक एका बरयलो ज्ञान बरोवन काडलो आनी एका नांव आसता त्या तेपा डायरेक्टराक दिलो आनी ताणें तो तियात्र मागीर पत्त केलो आनी तेजे मागीर कितले शिव केले पूण हांवें तियात्राचें हें करूं हांव तीं हांव चिंतालो तियात्र हांव पत्तो तियात्रान भितर सोदतलो म्हणून पूण जायना पूण ते आसा ते कडेन केन्नाय नशिबान नशिबाचेरूय आसा ते पूण एक खरेपण म्हणटा पळय ते तुवें पळय बरोवपाची कला आसा ती तुज्या कादंबरींतल्यान तुज्या कथांतल्यान तुज्या तियात्रांतल्यान ती भायर काडल्या आनी भायर सरत आसा तूं म्हाका दिसता अजुनूय ज्येश्ठ बरोवपी बरोवपी आसा आतां तुज्या कादंबरीचेर आतां वचत जाल्यार आमी एक एक कादंबरीचेर आमी थोड्या कादंबरीचेर थोडी बसाबस तुवें स्पश्ट करून सांगलां पूण तुजे हांवें कांय कादंबरी वाचल्या पूण एक कादंबरी म्हाका तुजी सारकी लागली म्हणटा पळय ती तिच्या मरणा उपरांत म्हणटा पळय ती कित्याक हांवें वाचता आसतना ती वाचता आसतना खुबशे सस्पेन्स आसलें तितून मदें हांव आख्खे अंजुना भोंवतालो तितून मदें फॉरेनरांक भोंवतालो वाचता आसतना तेजेर तुजी ही बरयता आसतना तुजी कादंबरी तिच्या मरणा उपरांत तुजे तुजो हेतू कितें आसलो कितें म्हणून दाखोवपाक कादंबरींतल्यान बरा गुड प्रश्न विचारलो पूण सारकें सांगत जाल्यार म्हजो हेतू आसलो दाखोवपाक की आमच्या गोंया पळय म्हणटात ते ताणें सुरवातेक गोंया पळय म्हणटात तातूंत आमच्या कोणाकूय हें जालां आनी कसले मनीस गोंया येतात चेडूं आमची जी चली फॉरेनरांची कळली आमी ती गोरी म्हणटा आमकां बरी दिसता तिंग कडेन जायते वाडी भितरली भितरली पिडी नाशिल्ली आसतात हें कितें दाखोवपाचें म्हजें नासलें म्हण आमी भायले तूळ आमकां मेळोंक जाय म्हणून हें सगळें घेत कोत्ता म्हणून आमी हय कित्याक हितून हेतून ट्युरिजमाचो खूब येता तेन्ना तो हिप्पी कल्चर आनी तें सगळें खूब भायर सरलां पूण ती इतले तुवें सारकी इतले ती बरी रुचीक आनी इंट्रस्टींग करून घातल्या भितर की ती एक फावटी उकळली म्हणटकूच ती पुस्तक दवरपाक कठीण जातालें केन्ना केन्नाय जेवणा जर बसून टायम जालो जाल्यार गम नासलो इतले तूं सांगता तशें हें म्हाजी एक क्लायर हेजें आसा एक कादंबरी शिंपडलां ती आवय एक सांगता आवय एक सांगता तुमी म्हाका आतां पुरा सिना पळय एक तर तेका आवय सांगता आपली म्हणटा चेडवाक आपल्या धाकट्याक इस्कॉलाक भायर घातले इस्कॉलाक धाडले आनी तुजी कादंबरी वाचूंक लागली आपूण वाचता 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 इस्कॉलाची बस पत्ती आयली हांव वाचता रावन नाकाय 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 ना कसलें कितें म्हजे बरो एका पावस आसलो दिसता म्हाका तो आतां कोहो येला आनी कोणें म्हाका दिला आनी अशें तुका रिस्पोन्स कसो येतालो पयलींच तुवें कदंबरी बरयली तेन्ना पूण पयशे येताले म्हणजे जायनासले ती ना कोण बरयतालो तुमकां म्हणजे पळय वय वय चीट येताले चीट जाय ती चेडवांची बायलांची जायती हांव सांग ती पण चीट म्हाका आयल्या पयली ती हें करपाक चेट्टी सांगली म्हाका भुरगो चेडवाक इस्कॉलाक धाडली आसता तुजी क्लारा हाका ती क्लारा कादंबरी क्लारा कादंबरी कादंबरीचो आमचो कुडो आसा आतां बसून आमचो तमाजीन बसून करता आजून बसून करता तमाजीन आनी तुज्यो सगळ्यो कादंबरी आसा तुज्या कडेन
ना रे बाबा ना ना म्हणजे एकदम एकदम हत्या आमच्या दादाकडे ब्राजनाकडे म्हणून तो दिना ना कॉपी पासून देतो ना झेरॉक्स करून ना फोटो काढून हय कित्याक म्हाका दिसता की तुज्यो कादंबरी तुजे कडेन एटलिस्ट एक कॉपी आसच्यो म्हणून आतां परत सांकूळ कादंबरीचेर आतां ही सद्याक तुजी लेटस्ट म्हणटा तशी लेटस्ट आनी म्हाका दिसता तितून तुवें सांगले पयली खूब काम केलां रिसर्च पूण तें काम रिसर्च करपाक तुवें एकल्यान केलां वो ना ना सांग वयतालो हय फ्रेंड आहात म्हणून देवणी काम जालें म्हणजे आनी हांगा म्हटलां पासून हांवें की हे देवणी काम वयतालें केन्ना जावचें नासलें तुजें म्हाका तां तो आदार मेळोंक नासलो जाल्यार ताणें म्हाका उकट्या मनान आदार दिला तो उकट्या मनान जावं ऑर्डर मॅनेजर सांग मागीर तेजी बायलेन फ्रेंड आहा तें जालें यो तान साश्ण हांगा वयशें जाल्यार पेडणेच्यान पेडणेच्यान जायत जाणां बाणावलीच्या बाणावलीचा म्हाका ही कादंबरी जाली म्हणलं वर्षांची सिरियल नाही म्हणटा तेमी सिरियल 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 आनी मागीर ब्राजनान आपल्यान सांताक्रूज सांताक्रूजचे धाडले म्हाका बाणावलेचे आहा लिब्रामॅन सायबिणी तितून हय ब्राजनाचे आनी इंट्रेस्ट ब्राजनानी बरें रावतें बरें कित्याक वरची पळोवंक गेल्यार तो एक एक रिसर्च प्रोजेक्ट कसो पूण तुवें तो इतलो बरो इंट्रस्टींग ते एका ल्हान भुरग्याच्या तोंडांतल्यान ती आख्खी काणी कशी सांगल्या आनी ती काजारां कशीं जातालीं पळय ती सांकूळ आतां ही कादंबरी म्हणल्यार आख्खो तो फूल रिसर्च डॉक्युमेंट कसो तो आनी ती तिका तुवें एकल्यान तो रिसर्च तुवें एकल्यान केला वा तुवें कोणाचो आधार बा घेतला आधार जायतो पूण मेन आयडिया म्हणटा ती म्हजी हय ताणें म्हाका सांगलां हे आमच्या काळांत जाता आनी म्हाका इश्ट हितून हें केलां हांवें ती इश्ट रुपान केला मागीर हय आनी ती तुमी सांगताले अमक्या अमक्या गांवांनी अमक्या अमक्या लोकांनी तुमकां आधार दिला म्हणून बाणावलेच्या गांवान तुका कोण सिरियल न्हू सिरियल सिरियलान आधार दिला मागीर वॉल्टर आनी ब्रँडा मागीर ब्राझीन सुवारी सांध्या पूण मागीर ती स्टोरी ती एका ल्हान भुरग्याच्या अनुभवांतल्यान सांगल्या तो भुरगो कोण कसो निर्माण केलो त्या भुरगो कोण निर्माण सांगलां तुका कांतीयाची आमच्या ओ ताजे पयलीं कादंबरी सरंग लायन मायलेन म्हणून तातूंत एक कॅरेक्टर आहा तेजे हितून म्हणजे तो सगळ्या भयणाची फोकस सांगता भयणाची हे भयणाक हे गेलें तें गेलें सगळ्या भयणाची निमण्या वराक म्हजे पसून मनान जालें हे सगळें फोकस सांगता हेज्या काजाराची खबर कोण करिना आतां फोकस भयण सांगलो काजाराची खबर तेन्ना मागीर गमता की तो वारलो म्हणून लॅब आसलो म्हणून हय कित्याक किंतुनी तो भुरगो तुवें एकदम बरो तेका हें केला म्हणजे बरो निर्माण केला पूण तो तो सांगता आसतना तुजे तो कसो आसलो की तो तेजी वाड जायना आसली ते मागीर सगळे मागीर निमणो तो मोत्ता आसता काशांव फकत 4 फूट आसलो म्हणून हें जाता पूण म्हाका दिसता की हितून खुबश्यो अश्यो वस्तू आसा अश्यो भरल्या तुवें ती डिटेल भरल्या ती तुवें स्वता अणभवले आसतल्यो न्हू संगीताच्या बाबतीन कित्याक संगीत तूं जाणा संगीताच्या बाबतीन कसले कसले पीस वाजयलेले आनी कोणें बरयलेले ते पीस आनी हय मागीर जावं ते पेत्रोमास हाडटाले पळय ते जावं ते सोडा मशीन हाडटाले आनी ते सगले मागीर माटो माटो घालपी मनीस आसताले पळय ते आनी म्हणजे आनी आख्खो बरयता आख्खो बरयता आसतना तुजे तुजे अणभव आनी शेवटाक तुवें कित्याक म्हणून बरयली त्या काजारांचेर सगळ्या लोक जाय आसलें न्हू तोमजेर हांव जाय आसलें की आनी तें उगडास कसो दवरलेलो आज दिल्ली फुडली पीण केपो म्हणून म्हणून आमचे आहलें काजारां कितें आहलीं पळय ती पूण आतांच्या काजारां कितें जातात काजार जालीं सोयरी जाली कितें जाली रेस्पेर जाले हॉलान गेली
नवरा बाबर घर जालें गजार काबार है ना पूण आहा तीन जातली म्हाका एका दोन वर्सां पसून गाजर ती येतो हेर चलताली पळय ती हय आनी तें म्हाका कोणें कोणें एक सांगलें न्ही तें आनी एक दे आदी काजार म्हणलें म्हणटच दोन चार किलो वणांचे पार जोत्ताले म्हणून आतां तल्लें कांय ना आतां जर सोयरी म्हणत तसलें कांय ना देखून आदी कितें घडटालें पळय तें दाखोवपाक फुडले पिळगेक आनी कांय ना इतलें म्हजें कारण तें पूण तुका दिसता ते तितलेच म्हणून पूण इतले ताका इतलो वालोर आसा आतां इतलें मोल आसा की आतांच तुमच्या गांवच्या एक बरी खबर तुवेंच हें गेल्या तुमच्या गांवच्या एका संस्थेन ती आतां कादंबरी इंग्लिशीन काडूंक हें केलें ती एक बरी गजाल कित्याक की ती इंग्लिशीन काडली म्हणटकच ती चड लोकांक हय तेज्या बाबतीन तुका कितें दिसता म्हणजे आतां तुजी एक कादंबरी तेज्या आदीं तुज्यो कादंबरी इंग्लिशीन जाल्या काणयो जाल्या इंग्लिशीन आनी कितें एक बरी खबर आनी कितें इतलेंच म्हणपाचें ना आनी कितें म्हणपाचें आनी दुसरें कांय म्हणपाचें ना तेजी बरी खबर तेणें गेला तो एक म्हाका सांगता तुका कितें लागता बरें लागता आनी कितें म्हणपाचें खरें बरें खरें बरो वार आनी खरें बरोची जगताची हय आनी कितें फाटले थोडे हें करता आसतना उगडास येता की आनी कसले बारीक उगडास आमकां येवंक शकता बरयता आसतना तशें कितें मनान तुजें जाता काय म्हणून म्हणजे एक बरयणाराच्या बाबतीन अशें तुका खास कितें घडलेलें आसा कोणा कडेन मुलाखत जाल्ली आसा खास कितें घडलेलें ना चडशी पूण क्लारा बाबतीन उलयतलो जाल्यार हांव सदांच ती क्लारीचो मायेचो उपकार मानता कित्याक तिणेन एका सुंदर चेडवाक संवसारांत हाडलें ताका म्हजें मोन हें जालें बसवलें आनी ताका लागून हांव बरोवंक लागलो आनी हांव फुडाराक आमच्या वाचप्या कोंकणी वाचप्यांक एक बरोवपी हें हांव म्हणटा तें आतां खूंय पावलो आनी कितें बरोवन दिवं जाय पूण खरें तें खरें समजलें हय तें हें जालां आसतलें आनी रेजिनाल्द असले बरोवन तुजें खास अशें तूं ताका मेवला हय हय उलयला म्हजे पायचो बरो फ्रेंड आनी तो एक संगीतकार संगीत तुज्या भशेन तो संगीतकार बरयणार म्हूण ताका आनी म्हाका सू जायना तो बरो संगीतकार रामपीट बडी बरो स्वल्पां वाजोवपी म्हज्या लागीं स्वल्पां वाजोवंक जायना हांव फक्त देखोल वाजयता वायलीन बरें वाजोवपी सॅक्सोफोनाचे हे ताजे इश्ट आयकता वता वता सुंदर सारको स्वीट आसलो पूण तुमची ओळख कशी जाली म्हणजे तूं तूं वाचपी तुवें वाचलें आसतलें तेजे कादंबरी तूं ताका पयलीं वाचतालो आनी हांवें एक न्हिचो तरी बरयलो हांवें की आं ताजेर तुका देवाचेर मेवतले आमच्या पातांगेचेर तेजेर बरयलो हांवें कोहो जालो काजाराक आसलो हांगा आनी हांव सदांच ताका पळोवंक रावतालो कोणी सांगलें हांव रिजनल रिजनल पयलीं म्हाका सांगलें ही ओकल रिजनल शेतान म्हणून शिवरेची आनी मागीर कोणी सांगलें म्हाका तो काजाराक आयलो हा म्हणून पूण म्हाका पळोवंक जाल्लें पूण पयलीं पाड्यार ताका पळयतालो बरो करून ओहो पुलाव खाता कोहो हें खाता सोपी खाता पळय पूण तो इतलो सिंपल मनीस म्हणून हांव केन्ना नाका सारको सादो मनीस ताका तसलें कांयच ना आपणाक पळय जाल्यार पळय नाका बरो मनीस तो आनी मागीर ताका म्हजी ओग ती की जाली तुका हांव नाका म्हज्या पांय इरमांव म्हणटालो म्हणजे म्हजो पांय मातसो व्हडलो तेज्या परस इरमांव जुमांव इरमांव म्हज्या पांयचें ना जुमांव ती जाली तुका सांगू नको पूण बोमाय गेल्या उपरांत ताका कोल्लें तें नासलें ताका जायतें सांगताले ती तो हांव तुजी टिका मारता कितें करता ताका तें कांय लागनाशिल्लें तुजी टिका मारताले कितें कर त्या आपलें कितें बरो आसा बरोवन वयतालो म्हजे वयता आसा तें हांव वयतालो पूण ताका सांगताले हांव जाण आनी तूं सांगपी म्हणजे आजुनूय आहा ना कित्याक तूं आतां तेजें सादेपण सांगता तेंच सादेपण हांव तुज्या तुका पळयतां तुज्या हेतून तुवें तेणें दिलां खूब तुवें खूब दिलां तेजे कडेन मातशें चड जायत हो तेजें संगीत घडये मातशें आनीक बरें जायत पूण अशें न्हू की तुवें दिवंक ना तुवें तितलें दिलां पूण तितलेंच सादेपण हांव तुज्या भितर पळयतां की खंयच्याय फंक्शनाक बोना बीन तर येयलो जाल्यार
अशें व्हडल्या हितून म्हणून ना, खंय तरी असो ओगीच आसता. आनी मागीर कोण भुरगे म्हणटा बनावे तर बनावे तर म्हणून म्हाकाय पयलेच पळय तेंच जालेलें की एन्ड्रू म्हणलो म्हाका, हांवें पयलेच म्हजी कादंबरी बरयलो तेन्ना बनावेंद्राक दाखोवया तो तुका याद आसा जाल्यार तुका उगडो आसा जाल्यार म्हाका हांव नको. एक दीस तो म्हणलो तिनांक येवपाचो आसा काफे प्रकाशान आनी तूं यो आनी हांव कॉलेजीक आमची दोनांक खोबस जाता तरी, पूण हांवें काडलो टायम आनी येयलो आनी आमी प्रकाशान काफे प्रकाशान मेवले एन्ड्रू आनी तूं आसले. आनी म्हाजी एक दुसरी अपेक्षा आसली कारण हांव म्हणजे हो एक मोठ्या मनशाक मेवता म्हणून, पूण तुजें सादेपूण पळोवन म्हाका इतलें हें जालें की अरे म्हणलें इतलें व्हडलो बरयणार, कित्याक म्हाजो पांय रेजिनाल्द वाचपी बोनावेंद्र वाचपी रेजिनाल्दाच्यो पयल्यो खुबश्यो आमच्या घरान कादंबरी, मागीर बोनावेंद्राच्या घरा तो कादंबरी, कित्याक तो वाच म्हाजो पांय वाचतालो आनी बूक असो ओड्ड्यार दवरून ताका न्हीद येयली तो न्हिदतालो, मागीर हांव तो लुवान तेजो बूक काडप आसलो आनी तो पेज वाचताले पळय ते हांव वाचतालो मागीर, तितूंतल्यान म्हाका तुजी ओळख जालेली. तितलें सादेपण म्हाका तुज्या हितून दिसलें. थँक्यू. आनी अजुनूय अजुनूय तूं सादो आसा, तुका खुबश्यो तुज्यो भितर वस्तू आसा तूं सांगपाक. एक म्हणल्यार तुजो तुका उगडास आसयना, दुसरें म्हणल्यार तूं सांगपाक थोड्यो वस्तू सांगपाक ना पाडी चलून पाडी चलय जाल्यार जायती वस्तू पाडी दवरपाचो पूण चड करून ना उगडास येना तो उगडास येना, पूण हांव पाडी धरून ते पाडी धरले जाल्यार हांव हेजी चेडवाची खबर सांगचो ना कोणाक. हय हय ना, पूण खरें म्हटल्यार आतां तुवें पळय तुजें योगदान आसा साहित्याक, चडशें साहित्याक आनी संस्कृतायेक. संस्कृतायेक कित्याक साहित्यांतल्यान तुवें संस्कृताय जी रेकॉर्ड करून दवरलेली आसा, हितुनूच न्हू सांकोळ हितून काजराची दवरल्या, संगीत दौलत गोंयकाराची तितून दवरल्या, पूण हांव म्हणटा एक जिमी असल्या तुज्या हितून कादंबरीन ही वाचतकच आमकां गमता त्या काळार लोक कसो बोमाय वयतालो, कसो जियेतालो, आख्खे वाड्याचे म्हणजे वाडो आख्खो कसो इनवॉल्व जातालो, थिंगा वयतच कशें चगले तिच्या मना उपरांतूय तशेंच. आनी सांकोळ जाल्यार हितून जाल्यार चडूच म्हणजे सारकी गोंयची संस्कृताय सगळेच वाटेंनी सारकी दिसता. सो इतली संस्कृताय तुजे म्हणजे तुवें हें दवरलें म्हणजे तें खूब महान काम तुजें. आनी अशें दिसता की आं म्हाका हांव गौरवान सांगता की हांव पोनावेंद्र दी पियेत्रो भोंवपता, ताका मेवलां, तेजे कडेन उलयलां, अशें म्हाकाच गौरव दिसता की महान मनशाक हांव मेवलां म्हणून. फुडलें तुजें आतां म्हणटा आतां नये बरयणार म्हाजें असलें, हांव नवोच आसलो तरी पूण नवोच आहा आनी म्हाज्या फाटल्यान बसून आतां एपिफाना असले बरयणार ऑर आनी आतां येता तिंका कितें सांगूंक सोदता तो असो एक असो संदेश दिवंक सोदता तिंका. संदेश आनी कितें व्हडलो संदेश म्हणजे कांय ना तांकां दिवपाक, कितें बरें करता ते बरोबर करपाक जाय फुडें करता, कोणा कोणाकूच म्हजे ब्लॉग्स जायना तो कितें करता रे तो कितें करता रे जायना, पूण ते बरें करतात बरोबर न्ही ते आतां चेडवां पासून आमच्या भुरग्यांक भुरगीं पासून बरयतात ती बरें बरयतात. आनी व्हडलें म्हणटा ते आतां तांकां एक हें पब्लीश करपाचें तांकां बरें संडे आहा संडे आमकां मेळोंक ना आमच्या तेवर. तुज्या फॅमिलीन आतां तुवें तुज्या भुरग्यांक तुज्या भुरग्यांच्या आंगान संगीत कशें घातलें वो तिंका तें नातुराल येयलें? नातुराल येयलां तांकां पूण म्हजो पांय व्हडलो संगीतकार आसलो व्हडलो संगीतकार आसलो आनी ताणें जाय जाणां संगीत शिकयलो जाय जाणां आनी मागीर म्हज्या हितून आयलें मागीर ताजें तें मागीर हांव ताका ल्हान आसतना शिकयतालें घेवन ताका बसतालो तें आयलां ताका. आनी ते संगीतान आतां परजोडला तुजे दोनूय दोगूय चेडे तुजे चेडूय गायता ते वाजयता कितें संगीत ना कांय वाजय पूण ते ताका तावो बरो आहा हय पूण तिंका संगीताचें येयलां पूण तिंकां बरयता बरोवपाचें कितें येयलां तुमचे सायडीन संगीत बरोवपाचें ना सोल्फां बरयता ना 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 साहित्याचें ना ना हेजे वाटेन कांय ना आतां घोडयो आमचो व्हडलो
व्हडल्याचो घोडेगो हा घोडेगो कितें जायत घोडेगो कितें जायत पूण सारकें सांगलें जाल्यार हांव आमची फॅमिली कोणूच संगीतकार बरोबर कोणूच नासलो कोण म्हाका तें हें आयलें म्हूण हांवूच नको पूण आतां हें म्हण समजोवपाचें न्हू की क्लारा भय म्हणटा तेंच कारण म्हणून हें येवपाक तेचे 78 आनी हांवें हें बरयलें तेन्ना तर म्हजे संगीताचें हें कोता तेन्ना 58 आनी